नमस्कार. सर्वप्रथम देवी संतोषी मातेक नमस्कार करून आयज हांगा युवा स्वराज आनी स्पोर्ट्स क्लबाचे आज आमी प्रेस घेवपाक मुद्दम जमनात. आमचे मदीं आमचे कुंकळेचे लाडके आमदार संतोषी मातेचे ट्रस्टाचे एन्थॉलॉजी आसा, तशेंच क्लबाचे अध्यक्ष प्रदीप बाब आनीक सांगपाचें म्हणल्यार ह्या देवळाचें जवळ जवळ 30वें वर्धापन आनीक नवीन देवूळ स्थापन जाल्यार 3 वर्सां जालीं. तशेंच युवा स्पोर्ट्स क्लबाक 10 वर्सां जालीं आनी हो एक युवा स्पोर्ट्स क्लब एक बऱ्यांतलो बरो स्पोर्ट्स क्लब जावन आसा आनी जवळ जवळ 5-6 फावटी ISO घेतले कडेन आसा. तेन्ना संतोषी मातेच्या वर्धापन दिसा निमित्यान युवा स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबान हांगा खुबश्यो लोककला उत्सव घडोवन हाडपाचें थारायला. त्या निमित्यान हांगा ऑल गोवा कॉम्पिटिशन ट्रेडिशनल गार्लेंड मेकिंग म्हण तशेंच ऑल गोवा मेहंदी कॉम्पिटिशन, ऑल गोवा दिंडी कॉम्पिटिशन आनी तशेंच फोक डान्स तशें ऑल गोवा महिला फुगडी कॉम्पिटिशन अशे खुबशे प्रोग्राम हांगा जावपाचे आसा. तेन्ना हांव विनंती करता की ह्या लोककला उत्सवाक गोंयभरच्या लोकांनी सहभाग जावचे आनीक वर्धापनाच्या निमित्तानय ह्या युवा स्पोर्ट्स क्लबान जे ही स्पर्धा घडोवन हाडला ताका सहभाग जावचे. ना हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक सहभाग जावचे. ही स्पर्धा घडोवन हाडपा खातीर आमचे कुंकळेचे लाडके आमदार हांगा खुबशे आदार केले आनी सदांच तो प्रोत्साहन दिता तेजे कडेन आसा म्हणून ताकाय दिवपाक पडटा. थँक्यू म्हणटा. आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण एकूच की आमच्या संतोषी मातेचे निमित्तान युवा जात्रेच्या निमित्तान युवा स्वराज स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लब हे हांगा कलोत्सव मनयता. कितलींच वर्सां जालीं आनी तेजे खातीर आज जो हो कल्चरल प्रोग्राम घडयता तो ऑल गोवा लेवलाचेर घडयता आनी वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशनां ते दवरता. जावं ट्रेडिशनल गार्लंड मेकिंग, मेहंदी करपाचें, बाकी खुबशीं कॉम्पिटिशनां करता. सो ताका हांव शाबासकी दिता आनी शाबासकी दिता की ताका पयलीं हांवें सांगलां की तेंचे जे गेस्ट आसा तारक मेहता का उल्टा चश्मा तो एक्टर अब्दुल होय येवपाचो हा प्रोग्रामाक आनी श्री शरद संकला तोय येवपाचो हा प्रोग्रामाक ऑन 6 तारखेक आनी हे ते आतां दुसऱ्या पावंड्याचेर हे प्रोग्राम व्हरता. आनी वतना इतूच विशय की हांगा लोकांक जे आसा मनोरंजन जावपाक जाय प्लस हांगा दिंडी कार्यक्रम बाकीचे ऑल ओवर गोवाचे स्पर्धा कॉम्पिटिशनां जाता आनी हे करता तेन्ना विशय की कल्चरल टीम जी देवळाचे भोंवतणी आसपाक जाय जात्रे निमित्तान ही ते कायमचे दवरता. युवा स्वराज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब म्हाका दिसता गोंयचो एकूच क्लब आसतलो की ISO 9001 सर्टिफायड हे क्लबाचे भितर त्यांनी सर्टिफिकेशन घेतलेलें आसा. आनी हे करता तेन्ना तांकां फाटीं पयर एक थोडे दीस पयलीं आमचे मध्य प्रदेश एक संस्थेन रेकॉग्नायज केला आनी तांकां पुरस्कार दिल्लो आसा फॉर डुईंग सोशल कार्य. सो अशेंच करून ते फुडें काम बरे भशेन करचें. आमचे मदें आज कार्याध्यक्ष म्हणून विश्वास बाब आसा हे प्रोग्रामाचो, तसोच अध्यक्ष आमचो रवीश बाब, सेक्रेटरी प्रतीक बाब, आमचे तनुजाबाई देवस्थानाचे पाठ हे सगळे वता तेन्ना एकूच विशय इतले प्रायज जे आसा विथ मनी आनी एलॉंग विथ ट्रॉफीज हे दिवपाचे वेगळे वेगळे स्वस्तेक गोंयचे हांगा पार्टिसिपेट जाता. तांकां रिक्वेस्ट करता तुमी येवचे आनी हांगा आमचे कुचड्या लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की ती पळोवपाक तेणी सगळ्यांनी येवचें तुमच्या माध्यमांतल्यान. केन्ना आसता ही तारीख जी आसा हो प्रोग्राम चालू जातलो फ्रॉम 6 फेब्रुवारी टील 8 फेब्रुवारी. सो ऑलमोस्ट 4 दिसाचो प्रोग्राम जो आसतलो आनी वेगळे वेगळे कॉम्पिटिशन 9th जी लास्ट डे आसा ताका फुगडी ऑल गोवा महिला फुगडी कॉम्पिटिशन आसतलें. सो 4 दिसा 6, 7, 8, 9 हे 4 दिसाचो प्रोग्राम हांगा जात्रोत्सव जातलो तेन्ना लोकांनी सगळ्यांनी येवचें.